आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। कुडचडे माडबाणसा येथे गणपती मंदिर व मूर्ती प्रतिष्ठापन सोहळा 12 ते 16 तारखेपर्यंत 5 दिवस मोठ्या उत्साहात साजरा केला जात आहे। सोहळ्याच्या 4थ्या दिवशी मंदिराच्या कलश स्थापनेनिमित्त लक्ष्मी नरसिंह पीठ कुमटा येथील श्री शंकराचार्य ब्रह्मानंद सरस्वती स्वामीजींचे आगमन झाले। यावेळी सुहासिनींनी ओवाळणी करून त्यांचे पारंपरिक पद्धतीने स्वागत केलं। ओम स्वस्ति नो स्वस्ति देव नर्मणा स्वस्ति पूषा स्वस्ति जावा चेतना स्वस्ति वायुं पववामहे सोमं स्वस्ति भुवनस्य सन्न सत्य सपतो शरणवंतो नो दिव्या नमस्कार। आम्ही कुडचड्यार भितर आसा आनी कुडचड्यार माड बाणसाय हांगा आसा आनी माड बाणसाय म्हणल्यार पळयता जाल्यार हांगा गणपतीचें भव्य अशें मंदीर जेची उबारणी नव्यानी जाल्ली आसा आनीक मुर्ती प्रतिश्ठापना सोहळा आसतलो किंवा कलश प्रतिश्ठापना किंवा नवग्रह जे आसा तेंची मुर्ती प्रतिश्ठापना हे सगळे कार्यक्रम जे आसा ते 5 दिसांचे आयोजन आसा आनी 5 दिसांचे आयज 4थो दीस आसा आनी आयज आमी पळयता शंकराचार्य ब्रह्मानंद सरस्वती स्वामीजी हे कुमटा हांगचे आसा आनी
तेंची पदार्पण जाल्लें आसा आनी मोठे स्वागतान तेंचें आगमन जाल्लें आसा. म्हणटकीर एक आज विधी जी आसा ती विधी कलशाची जातली. कलश जो आसा तो देवळाचेर बसतलो असो हो कार्यक्रम आनी फाल्यांचो शेवटचो दिवस आसा. आतां हें देवूळ उबारता आसतना गांवच्या लोकांचें तितलेंच योगदान आसा. तशेंच जे हातभार लावपी आसा तेंचेंय योगदान आसा. आनी गांवां भितर एक वेगळेशें वातावरण तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनी अशें म्हणटात की हो गणपती जो आसा तो नवसाक पावणारो हाकेर धांवणारो असो गणपती आसा. आनी ह्या गणपतीचें आयज खऱ्या अर्थान तेजे स्वताच्या गर्भकुडींत आगमन जाल्लें आसा. आनी हो जो चवथो दीस आसा त्या चवथीसाचो आयज जो विधीचो कार्यक्रम आसतलो किंवा फाल्यांचो जो शेवटचो कार्यक्रम आसा अशें बरगत कार्यक्रमाचें आयोजन जें आसा तें हांगच्या माड बाणसा ह्या गणपती समितीन आयोजन केल्लें आसा. म्हणजे आयज तुमी पळयतात महिला वर्ग जो आसलो तो आरती घेवन आसलो आनी स्वामीजी जेन्ना एंटर जालो तेन्ना तेजी विधिवत पुजा किंवा ताका आरती दाखोवपाक येयल्यो. देवळाक तेजें आगमन जाल्लें आसा आनी आतां फुडलो जो कार्यक्रम आसा तो फुडलो कार्यक्रम निधीनुसार आनी विधीनुसार चलतलो. इन गो आहा ती उदय देंयकर कुडचडे.